मार मार मार. आयज वॉर्ड नंबर 1 जी झर कुचेलीची म्हणटा पळय थंय आसलेले आनी जे आमी पयले पळय जे उदकान जे थर्माकोल गार्बेज प्लास्टीक सगळे व्हांवन येयल्लेले आसा. ही पयली फावट न्हू, हे खुबश्या वर्सां हे वर्सान वर्स चल्लेले आसा. आनी आमी नगरपालिकेक पडटा कितें WRDक पडटा कितें ट्युरिजमाक पडटा तेंच्या कडेन मागलेले की बाबा हेजेर लक्ष घालात म्हणून. हेजेर अजून मेरेन कोण लक्ष घालना की कितकीशी फावट आमी तेजेर लक्ष घाल म्हणून सांगतात. मॅनिफेस्टोन कावन्सिलर घालतात की आमी झरी आनी तारी तुमचे बरे नितळ करून दितले म्हणून, सुंदर करून दितले म्हणून घालतात ते. आनी त्या झरीच्या आनी तारीच्या हेजेर आनी गार्डन एक जर ती ट्युरिजम मंडळ करून दिता म्हणून मॅनिफेस्टोचेर घालून ते निवडून हाडटा. जर ती केन्ना दिसता तांकां जेन्ना इलेक्शन आसता पळय, जेन्ना मॅनिफेस्टो छापपाचो आसता पळय, तेन्ना ती कुचेलीची झर दिसता तात्पुरती. आनी आतां जे पळोवंक गेले जाल्यार सारके बुरशे जाल्लेले आसा. वयरसून जे कॅमिकलाचे उदीक घाण उदीक येता पळय ते स्क्रॅपाचे जावं आनी खंयचे जावं सगळे घाण उदीक ते झरीन येता. सुंदरशी आमची झर आहा ती आनी असले झरी कमी उरलेले आसा गोंयान. ही मेंटेन करून दवरूंक जाय. अजून मेरेन हेजेर लक्ष घालिना. हांव मागता की WRD मिनिस्टर बाप आमचो सुभाष शिरोडकरा कडेन जर तुमी हो व्हिडिओ पळयतात जाल्यार त्या कुचेलीच्या झरयेर मातशें स्पेशली येवन पळयात आनी तेजेर मातशें लक्ष घाला. तशेंच पळोवंक गेलें जाल्यार त्या सायटीक आहा ती तार तितून पासून गार्बेज प्लास्टीक थर्माकोल सगळे व्हांवन गेल्लेले आसा. तितून ती बायलां येतात, तितून कपडे उमळपाक बसतात ती आनी तितून झरो फुटलेलो आसा, तितून उदीक येता. ते उदीक पिवंक पासून पयलीं यूज करताले ते. आतां पळोवंक गेलें जाल्यार सगळो रेबो कचरो तितून येवन बसलेलो आसा. आतां आमची चवथ येवपाची आसा. चवथ एक 8 दिसां तोंडा फुडें आसा. एक चवथ येवपाची आसा. चवथी पयलीं आमी श्रावण धरता. श्रावण धरतकूच मागीर आमी गणपती येता. 5 दीस आसता, 11 दीस आसता, 7 दीस आसता, 21 दीस आसता. हे आमी सगळे श्रावण धरून गणपती हे दीस आसता पळय ते धरून मागीर आमी गणपती विसर्जन करता. आमचे म्हापशेचे श्री गणेशाक कित्याक लागून सामकें जायना खबर आहा? हे आमचे तारी झरी न्हंय आहा पळय, हे आमचे देवी देवता आहा पळय ते विसर्जन करता पळय, थंयच्यानूच आमचें सारकें जायना. म्हणून म्हापशेचे आमचे अजून मेरेन हे इश्यू आहा पळय तेज्या खातीर सामकें जायना. आमी देवा देवता आहा पळय तेजेर लक्ष घालिना. ते आमी सॉरी टू से अशें म्हणपाचें पडटा की असल्या घाण उदकान विसर्जन करपाचें आमी. हेजेर बरी प्रोविजन करून तशें जायना तें आदल्या दिसा हाडप, तात्पुरती JCB घालप आनी ते काडप आनी विसर्जन करप. हे बरें न्हू. हेज्या पयलीं विसर्जन करताले, हेज्या पयलीं सुंदर उदीक येताले झरीचेर जावं तारीचेर जावं सुंदर उदकान आमी विसर्जन करताले. तितून थर्माकोल आनी आसले कितें हे सगळे व्हांवन येनासलेले. कित्याक लागून तुमी त्या टायमार एंड टायमार रावतात आनी ही सगळी तारी झरीची वाट लागता. आमचे आतां उरला ते तारी झरी बाये हे सगळे उरला. हे सगळे मेंटेन करात. हे फुडें मेळचें ना हे आमकां. सगळे ते वयले कोण कोण बिजनसमॅन येता पळय तेंचे ते सगळी घाण येता पळय ती मातशी बंद करात. आनी पालिके कडेन मागता, आमदारा कडेन मागता बाबा ह्यो एक स्पेशली आनी तेजेर लक्ष घाल. तूं म्हाका दिसता म्हापशान केन्ना म्हाका दिसत नाय तूं एक वॉर्डान यो आनी एक वॉर्डान लक्ष घाल स्पेशली. तुका कळटलें कितें आनी कितें ना ती म्हापशाची परिस्थिती. मातशें तेजेर लक्ष घाल आनी करून काड बेगीतल्या बेगीन.
नागरली